Solvespora mukarea taka din wasuya Totir korop amche taron taka wakanuya Aki pritum soglo sansar tacha hatan nasa Unch पर्वत खोल खोल दर्या ताणेच घडून हाडल्या सर्वेस्परा मुखार या ताका दिन वासुया तोतीर कडप आमचे तारण ताका वाखाणुया बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया हांव पातकी सोडपोत बेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोबोर अपराध ह्या पासत मागीर येवन सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोडपोत बेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं सोम्या काकूट कोर सोम्या काकूट कोर क्रिस्ता काकूट कोर क्रिस्ता काकूट कोर सोम्या काकूट कोर सोम्या काकूट कोर प्रार्थुया देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा जेजूच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमच्या घायिल्ले सोयीबाक तूं ओकोत लायताय आनी तें नवें करून आमकां सासणाच्या जिविताक तयार कोत्ताय तुवें बासायलो लेणदेणी आमी ओळखूंक पावल्या ती आमकां मेळटली म्हूण आमी दुबाव दवरिना जावच्याक आमचो भावार्थ आनी बोरवांचो थीर कोर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक दोन दुताच्या इतिहासा वेलें वाचप अंटिओखे आनी आयकोनियेतावन थोडे जुदेव आयले पोरचेक खुबडावन तांणी पावलूक फातरायलो आनी तो मेलो म्हूण समजून ताका शारा भायर ओडून गेलो पूण शिष्योन ताचे भोंवतणी एकटवले तेन्ना तो उठलो आनी परतून शारान गेलो आनी दुसऱ्या दिसा तो बार्नाबासा बरोबर देर्बेक गेलो देर्बे शारान शुभ वर्तमान परगटून जायते शीस केल्या उपरांत पावलो आनी बार्नाबास लिस्त्रेंतल्यान आनी आयकोनियेंतल्यान एंटिओख परतले तांणी शिसांक घोटाय दिली आनी बावरतान थीर रावात म्हूण सांगलें देवाच्या राज्यान भितर सरून जायते कुश्तोक आमी सोंसूंक जाय अशें ते म्हणटाले दर एके पवित्र सभेक तांणी जाणटे नेमले आनी मागणी आनी उपास करून जाचेर तांणी विस्वास दवरलेलो त्या सोम्याचे आदीन तांकां केले पिसिडियाच्या प्रांतांतल्यान ते पानफिलियेक पावले पेरगा गांवांत देवाचें उतर परगटतोच ते अठिलियेक गेले आनी थंय खावन तारवार बसून एंटिओखेक पावले हाचे आदीं ह्याच शारान तांणी संपयलेल्या वावरा पासत बावडट्यांनी तांकां देवाची मोजत मागून ताच्याच हातान घाल्ले
हांगा पावतोच पवित्र सोबेक ताणें एकठांय केलें आनी देवान आपणाक केल्लें तितल्यांची खबर तांकां दिली आनी कशे भाशेन विदेशांक ताणें भावार्थ्याचें दार उगडलें तेंय बी तांकां सांगलें. शिसां बरोबर ते थंय जायत तो काळ रावले. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब तुजे भोग सर्वेस्परा तुजे राजवटकेची मोहिमा गाजोवंक. तुजे भोग सर्वेस्परा तुजे राजवटेची मोहिमा गाजोवंक. तुवें रोज लायन तें सगलें तुका दिन वाचून सर्वेस्परा तुजें वंडन करूं, तुजे राजवटेची मोहिमा गाजोवंक आनी तुजी पदवी परगट करूंक. साबा तुजे भोग सर्वेस्परा तुजे राजवटेची मोहिमा गाजोवंक. अशें सगळ्या मनशांक तुजी वर्ती करतुवा आनी तुजे राजवटेची लोकलोकीत मोहिमा कळीत जावं. तुजें राज म्हळ्यार सासणाचें राज, पिणकेचे पिणकेक तुजी राज पदवी तोखता. साबा तुजे भोग सर्वेस्परा तुजे राजवटेची मोहिमा गाजोवंक. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. कोश्ट मरण सोंसून मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जावं आनी अशें आपले मोहिमेन भितर सरूंक हें सगलें क्रिस्ताक घडोवन येवंक जाय आसलें. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जुमा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, शांती तुमकां दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. संवसार दिता तशी हांव तुमकां दिना. तुमचें काळीज उचांबळो बेसूड जावं नये. हांव वेतां आनी हांव तुमचेशी येतां अशें हांवें तुमकां सांगलां म्हूण तुमी आयकलां. तुमी म्हजो मोग केल्लो जाल्यार हांव बापासोरी वेतां म्हूण तुमी संतोश बरीत जातले आसल्यार. कित्याक बाप म्हजें व्हड. हें घडोवन आयल्या उपरांत तुमी विस्वास दवरच्यात. आतां हें घडचे आदीं हांवें तुमकां सांगलां. आनीक तुमचे लागीं चड हांव उलोवचो ना. ह्या संवसाराचो अधिकारी येवचो जालो. म्हजे वयर ताका कसलीच पदवी ना. पूण हांव बापाचो मोग करतां आनी बापान फॉर्मायलां तें पाळटा म्हूण संवसाराक कळोन येवंक जाय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. म्हाका भाव भयणीनो, जुदेव पावलूक फातरायतात. पूण शीस आयल्या उपरांत पावलू उठोन लिस्त्रा, आयकोनियम, पिसिडिया, पांफिलिया, अटालिया ह्या सगळ्या जाग्यांक सवे वेता आनी देवाची खबर परगटीत रावता. पावलू भाशेन कोश्टांतूय आमी देवाचो वावर, देवाची खोशी चालू दवरूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां खरी शांती दिता आनी जेजूक जाय आमी ताचे भाशेन देवान फॉर्मायलां तें पाळूंक जाय आमच्या जिवितांत. हें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. परमेश्वराक वरदाना समेस्तानी मेटुंची. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो भेटयता. पृथ्वीन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो.
sasna sasnang devak soy, sasna sasnang devak soy. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता दाखवालीन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनां देवाक सोय sasna sasnang devak soy. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सतत वेदारा देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. बापा, सगळ्या देण्याच्या दाताराक तुवें खुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान तुका इंदेणी भोगता आनी जशें इतलो व्हड संतोश भोगूंक संवसारांतूच तुवें तिका फावो केलें, तशें सर्गेचो तो उचार आवडतो अप्रिमीत संतोश आपणाक फावो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्परा तुमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सतकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळांत तुजे मोहिमेचे किर्ती आनी वाखाणणी व्हडच्या दोबेच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बली जावन मारलेलो आनीक तो मरना, पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गेचे सर दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गांनी संवसार बदल्यात तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय. तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून जेणे पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें वखसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वाडोवतलें. हें म्हज्या उगडासा कोरा.
Marta's all good for go to ya. Somia Jesu tuce moron ami somorom tuce punor chivon pon ami porgotau tuja yeniak somia Jesu ami otrectau tuja yeniak somia Jesu ami otrectau. Bapa, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी इश्वरपणीची काल्स तुका समर्पीत हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनमस्ता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या घेवन बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवां सोद धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसोली मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुजे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोंदुतां आनी सतकाली तुका म्हणा वयल्यान त्या सोंपल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बरवां शाणोत रेखतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोंदुतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिसता आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे सोटी आनी खासाडी ना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यान तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत
दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवयी घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सरशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोमया जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. पांच विचार तुजी चोरवणां, थंय म्हाका विसोतून दिताय. तोंड उदका सोरी पावयताय, थंय म्हजो जीव भरताय. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिसकाल. पास्काचे समोरमणीन तुज्या सासणीक मोगाच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरलाय. तर आमकां पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रोगतान दिसान दीस पसून अविनाशी पुनर्जिवनपणान ओतम्या कुडी सत जेजू बराबर मोहिमेवन कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सरपत वेदार देव, बाप, पुत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटां. जेजू भाशेन आसचें हांवें उलयताना वावुरताना. जेजू भाशेन आसचें मनान हीच म्हजी प्रार्थना. जेजू भाशेन जावचें हांवें दिसान दिसा खिन्नान खिन्ना. कांती बोतमूत ताची म्हज्या मोनार चिरताना. जेजू भाशेन आसचें हांवें उलयताना वावुरताना. जेजू भाशेन आसचें मनान हीच म्हजी प्रार्थना. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.